नमस्कार, हांव नरेंद्र आमोणकर. ह्या वाड्याचो हांव रहिवासी आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकता ही जी आमची पारंपारीक वाट जी आसा पळय ती वाट सद्या कशा परिस्थितीन आसा पळय ती. हे वाटे संदर्भान ऑलरेडी ऑर्डर जाल्ली आसली आनी मामलेदाराच्या ऑर्डरीन ही वाट उक्ती करून हांगासर आमकां रहिवाशांक ही हे करपाक दिल्ली. पूण तेज्या उपरांत परतूय आसा तशी हो जो कोण ह्या जागेचो मालक आसा पळय फेर्नांडीस, टोनी फेर्नांडीस आनी तेजी बायल, आताची बायल दुसरी, तेंच्यांनी हें सगळें हांगासर हें परत आहा तशें फातर आनी कितें कितें मदीं सगळें घालून खणून सगळी वाट ही परत आडोवन दवरलेली आसा. ना पंचायतीक ऑर्डर आसतना सुद्दां पंचायतूय आमकां कांय सपोर्ट करिना, ना आमचो लोकल जो रिप्रेझेंटेटीव आसा, पंच आसा पळय, तेजे कडसूनय आमकां फावो तशें सहकार्य मेळना. सगळे जाण तिच्या फेवरान कशें हें करता. वाटेक ऑलमोस्ट आतां म्हाका सद्या तरी 52 वर्सां जालीं. तेज्या पयलीं कितलीं वर्सां पर्यंत ही वाट आसली ती म्हाकाय सारकी खबर ना, पूण कमीत कमी 100 वर्सां पर्यंत तरी हे वाटेचो हांगासर वापर जातालो. तेन्ना हांव मागता आतां की जे आता तुम्ही पळयला हेज्या फाटल्यान जी आसा पळय ती आमच्या वाड्याची जे एक 14-15 घरां आसा त्या घरांचे सगळो लोक सुद्दां हीच वाट वापरता. चवथीक तशेंच दिवाळेक एकामेकाच्या घरान भेट दिवपाक वचपाक आमी हे वाटेचो हांगासर वापर करताले. म्हाज्या पयलींच्यान सुद्दां तसो तो वापर चालू आसा. तेन्ना आता ऑलरेडी त्याच्या फुडले जे आसा पळय थंय ऑलरेडी रोड हे ते सगळे प्रपोज जाल्ले आसा. पूण हांगासर ह्या ज्या पर्टिक्युलर जी ओनर आसा पळय ती सांगता ह्या वाटेन कांय नासले, तुमी दुसरे सायडीन खंयच्यान तरी वचपाचें आनी तुमची हे सोय करपाची म्हणून. भुरग्या नेणट्यांक एक ओके आसा, जाणटी नेणटी जी वाटेन वयता पळय त्यांच्यांनी कशें कितें करपाचें हे येद्या व्हडलें तुमी पळयलां आसतलें. आतां एक 5-6 फुटाची हांगासर तिणें हांगासर वणट कशी बांदून दवरलेली आसा. तेन्ना हांव मागता जी ऑथॉरिटी आसा, कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, आमचे रिस्पेक्टेड मामलेदार आनी मॅजिस्ट्रेट ज्यांनी ही वाटे संदर्भान जो कितें हें घेतलेलो आसा पळय न्हू तो सारके तरेन हांगासर हे करून तेजो हे वाटेचो जो आसा तो सोक्षमोक्ष लावचो. आनी ही वाट आसा तशी आमकां ह्या वाड्या वयल्या रहिवाशांक तशेंच दुसऱ्या वाड्या वयले जे लोक पळय हे वाटेचो वापर करता तांकां सगळ्यांक हे वाटेचे ओपन करून दिवचे. इतलेंच म्हाजी मागणी आहा. देव बरें करूं.